गुड मॉर्निंग. हांवें गुड मॉर्निंग म्हटलें. हां, पद्मिनी फावंडेशनान आयोजीत केल्ल्या आयच्या स्कॉलरशीप डिस्ट्रिब्युशनच्या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर आसात मयेचे आमदार बाब पेमेंद्र शेट, पद्मिनी फावंडेशनचे अध्यक्ष सौ सुलक्षणा सावंत, आमचे जिल्हा पंचायतचे सदस्य बाब गोपाळ सुर्लकर, चेअरपर्सन बाय सिद्धी प्रभू, पद्मिनी फावंडेशनचे बाकीचे सगळे डायरेक्टर्स, सगळ्यांचे नांव घेवपाक वचना, बाकीचे आमचे सगळे सरपंच, उपनगराध्यक्ष बाबा आनंद काणेकर, समोर आशिल्ले सगळे पंच, कावन्सिलर्स आनी म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो आनी माणकुल्या भुरग्यांनो, सगळ्यात पयलीं हांव तुमच्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करतां आनी सगळ्या भुरग्यांनी आपले नेटान ताळयो वाजून अभिनंदन करचें. फक्त ताळयो वाजून अभिनंदन करून जावचें ना, नेटान एक जोश येवपाक जाय सगळ्यांक. सगळ्या जाणांनी दोनूय हात वयर करून घोशणा दियात म्हाज्या बरोबर. नेटान भारत माता की. थोड्यांचे हात वयर सरोंक ना अजून. भारत माता की. वंदे वंदे. आमी सगळे जाण विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न पळयता. बरेच जाण म्हणटले की दोतोरान डायरेक्टली विकसीत भारताचो असो विशय घेतलो आज. हय, हांवें आज विकसीत भारताचो विशय इतक्याच खातीर घेतला की विकसीत भारत जावपा खातीर फुडलीं 25 वर्सां आसा. आज आमी ज्या भुरग्यांचें फेलिसिटेशन करपाक आयल्या ती सगळीं भुरगीं ही 18 वर्सां ते 20 वर्सांच्या ह्या रेंजीत आसा. आनी जेन्ना विकसीत भारत 2047 जातलें तेन्ना खऱ्या अर्थात ह्या भारताचे, विकसीत भारताचे शिल्पकार जर कोण आसतले आसत जाल्यार ते तुमी आसतले, म्हणून तुमचें अभिनंदन करता. कारण तेन्ना रायटली तांची एज जी आसा पळय न्ही ही 40 ते 47 आसतले आनी विकसीत भारतात तेंच्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट करपाक जाय. हांव जेन्ना कॉन्ट्रिब्यूट म्हणटा, तुमी जे जे काम करतले ते सगळे जाण विकसीत भारतात कॉन्ट्रिब्यूट करतले आनी ते कॉन्ट्रिब्यूट करपाचें काम जर कोणाचें आसत जाल्यार आयच्या 10वी पास जाल्ल्या भुरग्यांचें आहा, 12वी पास जाल्ल्या भुरग्यांचें आसा. हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी जेन्ना आज फुडल्या 25 वर्साचो भारत देश कसो आसचो ताचो विचार करता, कसो जावचो, हांव स्वता विकसीत गोवा 2037 म्हणजे 10 वर्सां पयलीं पूर्ण गोंय विकसीत जावचें हाचो विचार करता. आनी तें गोंय जेन्ना पूर्ण विकसीत जातलें तेन्ना तें गोंय कशें आसतलें आनी त्या गोंयांत कोणाचें कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें जाल्यार तें तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें. आनी तें कॉन्ट्रिब्युशन आसपा खातीर आयच्यान म्हणजे आयज खरो म्हटल्यार इट इज अ फावंडेशन स्टोन. आमी जाका म्हणटा की आज 10वी आनी 12वी जाले, आमी बुनयादीचो फातर जर केन्ना लायता आसत आमच्या आयुश्याचो जाल्यार तो 10वेच्या उपरांत आनी 12वेच्या उपरांत. मॅडमीन उलयता आसतना रायटली सांगलें, तेणी इमोशनल कॉशन जो आसा पळय न्ही तो टच केलो. आपल्या पॅरंट्साचे आपल्या भुरग्या बरोबर रिलेशन्स कशें आसचे हाजेर तेंच्यांनी मार्गदर्शन केलें. आमचे उलोवपाक आयिल्ले वक्ते बाब प्रवीण सबनीस हांच्यांनी तुमकां गायड केलां आसतलें की आमी कशा पद्दतीत कोप अप करपाक शकता, आमी कशा पद्दतीत नवीन नवीन शिकपाक शकता हाज्या बद्दल गायडलायन्स केला आसतलें. आमचे ताज हॉटेल्सचे बाब हेमंत आनी वेलन्सियो जो हांगासर आयिल्लो ताच्यानी एक नवीन कोर्स म्हणजे जो कोणाक खबरूच ना. तोच कित्याक गोंयांत इतक्या पद्दतीचें एड्युकेशन आसा बऱ्याच जाणांक खबर ना. ओके, हें एड्युकेशन जें आहा पळय न्ही ह्या एड्युकेशनाच्या बद्दल उलोवपा खातीर ते आयिल्ले. म्हजी पयली सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की एक भुरग्यांनी डिसायड करपाक जाय की आज बरी गजाल आमी पयलीं खंय तरी फर्स्ट क्लास आयिल्ल्या भुरग्यांचें फेलिसिटेशन करताले, मागीर लक्षांत आयलें की खुबशीं भुरगीं उरता. बट ह्या फावटी ठरयलें की सगळ्याच भुरग्यांचें फेलिसिटेशन करपाचें. 10वी पास जाल्या पासून तो डिस्टिंक्शन 90% आयला तो पर्यंत, 12वी पास जाल्या पासून तो 90% आयला तो पर्यंत. आनी हांव अभिनंदन करतां कारण बऱ्याचशा पॅरंट्सांच्या बरोबर भुरग्यांच्या बरोबर तांचे पॅरंट्स हांगासर हजर आसा. हांव भुरग्यांक रिक्वेस्ट करतां की पॅरंट्सा खातीर नेटान ताळयो मारच्यो म्हणून. एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय, आमच्या करियरांत जर सगळ्यांत व्हडलो वांटो जर कोणाचो आसत जाल्यार तो वांटो आपल्या पॅरंट्साचो आसा. नेक्स्ट जर कोणाचो आसत जाल्यार तो टिचराचो आसा. आनी ताज्याय पेक्षा फुडें वचून तुमी तुमचें करियर घडोवपाक शकता. बट हें करियर घडयता आसतना ताका शेप दिवपाचें काम जें कोण करता आसत जाल्यार पॅरंट्स आनी टिचर्स करता. हांव त्या हितून इन डिटेलान वयचो ना. ह्या ज्या विशयाचेर सांगता आसतना मॅडम सुलक्षणा सावंत ह्या विशयाचेर उलयल्या,
हांव एक विशय फुडें घेवन वता आसतना बऱ्याचशा जाणांक म्हणजे बऱ्योच गजाली खबर ना, ताजेर हांव फक्त उलयतां. खुबशा जाणांक दिसता की आपल्या कडेन पयशे ना, म्हणजे आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून आपलें शिक्षण उरतलें. पण हांव सांगपाक सोदतां की गोंय राज्यांत कोणा कडेन पयशे ना म्हणून शिक्षण उरूंक शकना. हांव SC, ST, OBC इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन म्हणजे जो जनरल कॅटेगरीज आसा आनी गरीब आसा, हांव ताज्याय बद्दल उलयतां. ह्या 100% लोकांक ही स्कॉलरशीप मेळटा. तुमी जितके पयशे भरता तितके पयशे मेळटा. आनी जर इन्फॉर्मेशन कोणाक नासत जाल्यार तेंच्यांनी CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर वयचें. आपूण जर 15,000 म्हाका वायट केन्ना दिसलें. पयर हांव एका भुरगें आयलें म्हाजे कडेन, लॉ ग्रॅज्युएट. दोतोर म्हणाले आपूण सेकंड इयराची फीस भरपाक आपल्या कडेन पयशे ना. हांवें म्हटलें फर्स्ट इयराची कोणी भरलेली? फर्स्ट इयराची बाबानूच भरलेली म्हाज्या, बट कोपरेचेर रीण काडलेलें म्हणपालें. कारण फिसूय बी 26,000 रुपया आशिल्ली. हांवें म्हटलें तुवें स्कॉलरशीप घेतली? ना म्हणालें. लॉ ग्रॅज्युएट शिकता आनी ताका स्कॉलरशिपीक एप्लाय करपाक खबर ना. हांगा म्हाका वायट दिसलें. फाटल्या वर्साच खरें म्हणजे CM स्कॉलरशीप पोर्टल हो नवीन तयार केला. ती जितके शिकता टिचरांनी हांगा बसलेले आसतले, पेरंट्सांनी. आनी जर कोणाक अजुनूय डिफिकल्टी येता आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान आमचो ऋत्वीक हे काम पळयता. आमी जेका म्हणटा की 11वे पासून ते खंयच्याय पोस्ट ग्रॅज्युएशनचो भुरगो हो ऑफिसान येवचो. तो CM स्कॉलरशीप ह्या पोर्टलाचेर आपलो नांव एंट्री केल्या उपरांत तुमी खंयच्या स्कॉलरशिपाक इलिजिबल आसात ते डायरेक्टली दाखयता. हाज्या फुडें एक स्टेप वचून हांव सांगतलों की जे हुशार भुरगे आसात ताका दिसता की बाबा हय आपूण अजून इंटरनॅशनल शिकपाक जाय, इंटरनॅशनल स्टडीज खंय तरी शिकपाक जाय, म्हज्या पेरंट्सा कडेन जमना. आनी हुशार जर आसत जाल्यार खरेंच म्हणजे मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशीप आमी अप टू 21 लाख रुपया पर्यंत ही ताका शिकपाक फुकट दिता. हेंय सांगता आसतना म्हाका खूब दिसता. गोंयांत 8 लाख ते पुराय 21 लाख रुपया पर्यंत इट इज एन नॉन रिफंडेबल. सरकार ताच्या खातीर मोडटा. दर वर्सा 40 भुरग्यांक आमी स्पॉन्सर्ड करता जी अति हुशार भुरगीं आसा आनी तांच्या पेरंट्सा कडेन जायना आसत जाल्यार त्या भुरग्यांक इवन दो इन द फॉरेन कंट्रीज आमी स्पॉन्सर्ड करता. हाज्या व्यतिरिक्त इट इज एन इंट्रस्ट फ्री लोन आसा. ज्या भुरग्याक दिसता की हय आपल्याक अजुनूय शिकपाक जाय, तेजी फीस चड आसा, 30 लाख आसतली, बट ताच्या खातीर आमी गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या मार्फत इंट्रस्ट फ्री लोन हाजेय फॉर्म हे इंटरनेटाचेर अवेलेबल आसा. म्हणून हांवें म्हटलां की कोणाकूच एक सुद्धा भुरग्याक आपल्या कडेन पयशे ना, आपल्या पेरंट्सा कडेन पयशे ना म्हणून ताका शिक्षण हे उरूंक शकना. ती म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की आज गोंयांत इतली बरी संदी ही अवेलेबल करून दवरल्या. आनी हाज्याय व्यतिरिक्त आमी वैयक्तीक लेवलाचेर जावं ते पद्मिनी फावंडेशन आसतलें, जावं ते भारतीय जनता पार्टी म्हणून आसतलें, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान शिक्षणा खातीर वेगवेगळ्या पर्यंत आपआपल्या पर्यंत मदत करीत आसा. म्हजें इतकेंच म्हणणें आसा की करियर तुमची वाट पळयता. आपल्याक आवडटा तें करियर चूज करप आनी त्या करियरान एक्सल करप हें जर काम आमी ठरयलें जाल्यार त्या करियरांत तुमी खरोखरूच खूब मोठी ऑपॉर्च्युनिटी जी आसा पळय न्ही, गोंयांत तरी तुमकां वाट पळयता. गोंयांत नोकऱ्यो अवेलेबल ना अश्यो ना. गोंयांत घे म्हणून नोकऱ्यो अवेलेबल आसा. फक्त आमी स्किलींग, रिस्किलींग आनी अपस्किलींग जावपाची गरज आसा. आज सिंपल म्हणजे वदळ तर हांव म्हणटा की सिंपल आज फार्मास्युटिकल्स कंपनीन वेगवेगळे नॉट ओन्ली द B.Pharm बट ITI पासून M.Pharm पर्यंत ह्या भुरग्यांक येद्यो व्हडल्यो म्हणजे 8 ते 10 दिसां पयलीं हांवें प्रायवेट कंपनीज विथ ऑल सेक्टर्स, फार्मा सेक्टर्स, मॅन्युफॅक्चरींग सेक्टर, ऑटोमोबायल सेक्टर, शिपींग सेक्टर्स किंवा एक्सपोर्ट सेक्टर्स हांच्या बरोबर मिटींग घेतली. ताज्या उपरांत तेणी म्हाका सिंपल गजाल जी सांगली की दोतोर आज आपल्याक म्हणपाक लागलो वेल्डर जाय, वी आर पेईंग द 40,000 रुपीज पर मंथ सॅलरी. जाल्यार आमकां वेल्डर येवपाक तयार ना. आमी मायंडसेट बदलपाची गरज आसा. सरकारी नोकरी म्हणजेच नोकरी न्ही. प्रायवेट सेक्टरांतली नोकरी सुद्दां ही खूब व्हडली नोकरी आसा. ती घेवपाक आमी तयार रावपाक जाय. आज ती जर आमी घेतली नासत जाल्यार फाल्यां सकाळीं आनी कोण तरी येवन घेतलो आनी ती नोकरीची आमची ऑपॉर्च्युनिटी वयतली. आमी हें सगळें सांगता आसतना म्हणजे आतां इन फ्युचर आमी प्रायवेट एखादो भुरगो जर ITI करून म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हांव दितां ITI इन्स्ट्रुमेंटेशन आसा आनी तो जर एखाद्या प्रायवेट कंपनीत काम करता आसत जाल्यार आमी ठरयलां की आमी प्रायवेट इन्स्टिट्युशनाच्या बरोबर टायअप केलां. तो थंयसर ITI इन्स्ट्रुमेंट मेकॅनीक म्हणून काम करता आसतना ताणें आपलो फॉर्म भरप
ताजी स्कॉलरशिपूय सरकारूच पे करतले थ्रू अवर लेबर डिपार्टमेंट आणि 3 वर्साच्या उपरांत ताका डिप्लोमा इन इन्स्ट्रुमेंटेशन ही ताका एडिशनल क्वॉलिफिकेशन शिकता काम करता करता ताका शिकपाची संद हे सरकार दिवपाचो आसा. ही ऑपॉर्च्युनिटी ऑलरेडी अवेलेबल केल्या. म्हणून अशाच वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आज सरकारात अवेलेबल केल्या. आमचे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन म्हाका सांगता आसतना गर्व जाता की 10वी फेल भुरगे जॉइन जाल्ले, 12वी फेल भुरगे जॉइन जाल्ले आज थंय नोकरी करता आसतना एडिशनल शिकपाचें काम हे तांच्यांनी सुरवात केलां आनी एडिशनल शिकता आसतना तांची फीस सुद्दां सरकार फारीक करता. तांची फीस सुद्दां गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन फारीक करता की तांकां शिकपा खातीर जे 10,000 रुपया लागता ते आमच्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत आमी दिता. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक आपल्या कडेन कितें स्किल्स आसा ती पयलीं वळखात. आज ट्रेडिशनल एड्युकेशन घेवपाचे दीस सोंपले. प्रत्येक जाणा भुरग्याक 12वी जाल्या 10वी जाल्या उपरांत दिसता हय म्हाका हाय सेकंडरीक वचपाक जाय, तो हाय सेकंडरीक वता. नो डावट वयचे 12वी पर्यंत बेजीक म्हणजे भुरग्याक 18 वर्सां पर्यंत ताका एक सामान्य ज्ञान जाका आमी म्हणटा, वेव्हार ज्ञान जाका आमी म्हणटा, हें कळपाची गरज आसा. म्हणजे ताका हो समाज कसो आसा हो ताका 12वी जाता म्हणसर कळटा. बट 12वी जाल्या उपरांत ट्रेडिशनल एड्युकेशन घेवपाकूच जाय अशें ना. प्रत्येकाक कॉलेजीक वचूंकूच जाय असो ना. BA BCom BScच करूंक जाय अशें ना. हे BA BCom BSc सगळे एक्सटर्नल कोर्सीस आतां अवेलेबल आसा. आमी कित्याक ऑपॉर्च्युनिटी आसा, खंय कितें शिकल्या उपरांत जॉब बेगीन मेळपाक शकता हें पळोवपाची गरज आसा. आनी हें सगळें करता आसतना आमी सांखळे आनी बिचोले इतक्या वाठारांत जर पळयत जाल्यार कितल्या पद्दतीचें एड्युकेशन आमकां आमच्या सरावंडींग 5 किलोमिटरच्या डिस्टन्सान अवेलेबल आसा हें बऱ्याचशा पेरंट्सांक घडये कदाचित खबर ना. हांवें खबर ना म्हणूनच आयज विशय मुद्दामून घेता. कारण आमी आतां सांखळेंत अवेलेबल आसा. आमच्या होंडा ITIत डिफरंट टायप्स ऑफ 17 कोर्सीस होंडा आनी बिचोले ह्या दोनूय ITIंनी अवेलेबल आसा. हांव जेन्ना 17 डिफरंट कोर्सीस म्हणटा कारण बरेच जाण 20,000 आनी 25,000 रुपया म्हणून खंय वयता, हांव कॉम्प्युटर करूंक वयता म्हणटा. पयशे कितले भरले? 25,000 रुपया. अरे कॉम्प्युटर आमच्या कडेन ITIत आमी फुकट शिकयता. आमच्या कडेन थंय वचून कित्याक शिकोवंक ना? बरेच जाण सांगता की आपूण हॉटेल मॅनेजमेंट शिकता. कितले पयशे भरले? 3 लाख रुपया. आमच्या आत्तां हॉटेल मॅनेजमेंट शिकपा खातीर तुमकां ताज्यान सांगलें की आपल्या कडेन येत जाल्यार आमी दर म्हयन्याक तुमकां शिकपा खातीर 10,000 रुपीज पेमेंट करता शिकपा खातीर. द सेम कोर्स इज अवेलेबल इन आवर पणजीम पॉलिटेक्नीक. आमी खुबशे जाण आमकां खबर नासतना वेगळे कडेन एडमिशन्स घेता. फ्रंट ऑफिस इन हॉस्पिटॅलिटी हो कोर्स आमच्या बिचोले ITIत आमी सुरवात केला. खबरूच ना लोकांक. पण खंय तरी वचून कितें तरी कोण तरी पयर आमच्या फाटल्या दिसांनी पयलें हांवें म्हाका म्हणपालें आपल्याक कितें एअर हॉस्टेस जावपाक जाय. मडगांव गेला आनी एडमिशन घेतलां आनी पयशे कितले भरले? 2.5 लाख. हांवें तेजी सगळी चवकशी केल्या उपरांत त्या इन्स्टिट्युशनांतल्यान एक सुद्दां एअर हॉस्टेस कोण भायर पडूंक ना किंवा एकट्याकूय एअर हॉस्टेस हो जॉब मेळूंक ना. म्हणून पेरंट्सांनी लक्ष दवरचें की अशा इन्स्टिट्युशनांत सुद्दां नोकरी घेता आसतना की खंयच्या इन्स्टिट्युशनांत कितले रेप्युटेड इन्स्टिट्युशन आसा आनी त्या गोवा गव्हर्मेंट किंवा केंद्र सरकार हांच्या कडेन एफिलेटेड आसा काय ना हाची चवकशी करप हें गरजेचें आसा. आमच्या सांखळेंत सांगता आसतना हांवें तुमकां सांगलें की ऑलरेडी ITIत इतक्या डिफरंट टायप्स ऑफ कोर्सीस सुरू आसा. ताज्या पलीकडे आमच्या साई नर्सिंग हांगासर जिस्ट नांवाचें इन्स्टिट्यूट आसा. तुमी बॅनराचेर पळयता. विथ गोवा स्किलिंग इन्स्टिट्यूट आणि त्या जिस्ट इन्स्टिट्युशना मार्फत आज पर्यंत आमी डिप्लोमा इन मेडिकल लॅब टेक्निशियन, एक्सरे टेक्निशियन, रिनल डायलिसिस टेक्निशियन, आतां आमी फिजिओथेरपी टेक्निशियन, परत एक्सरे ऑप्थॅल्मिक टेक्निशियन, पंचकर्म टेक्निशियन आणि हाऊसकीपिंग आणि फ्रंट ऑफिस आतापर्यंत 1000 भुरगीं पास आउट जाली. बट भितुरली 900 भुरगीं जर आसतली पळय न्ही ही जॉबाक आसा हे मोठ्या अभिमानान आमी सांगता. आनी हो 12वेच्या उपरांत फक्त 1 वर्साचो कोर्स जे आमी हांगा शिकता. आमच्या सांखळेत आज KG to PG म्हणजे पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवलाचें एड्युकेशन आमच्या सांखळेत अवेलेबल आसा. गव्हर्मेंट कॉलेज सांखळे जर तुमी पळयशात BA BCom BSc त्याच बरोबर MA MCom हे इन्स्टिट्यूट म्हणजे झांटये कॉलेजीत MCom शिकयता आसत जाल्यार आमच्या कडेन सांखळे कॉलेजीत MA शिकयता. आमच्या गव्हर्मेंट कॉलेज मार्सेल हांगासर MCom एड्युकेशन अवेलेबल आसा. तितून आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट
थोड्याच दिसाच्या भितर बँकिंगाचे कोर्स म्हणजे तुजो टॅली अकाउंटिंग आसतलें किंवा अकाउंट्स रिलेटेड आसतलें सांखळेच्या गव्हर्मेंट कॉलेजीत सुरवात जाता. ऑनलायन पद्दतीत आमी सुरू करता. म्हणजे जेका आपले फ्युचर कॉमर्स सायडींतल्यान घडोवपाक जाय, आपले फ्युचर बरो अकाउंटंट जावपाक जाय, बरो टॅक्स कन्सल्टंट जावपाक जाय, CA जावपाक जाय, CS जावपाक जाय, हे आमी गव्हर्मेंट कॉलेजीत सांखळी सुरू करता. आनी योगायोगान आमदार जाल्या उपरांत फाटल्या 2012तल्यान आतां पर्यंत आमी सांखळेंत 4 प्रोफेशनल कॉलेजीस सुरू करपाक शकले. हेडिजन BSc नर्सिंग कॉलेज, बॅचलर इन फिजिओथेरपी, बॅचलर ऑफ नॅचरोपॅथीक अँड योगीक सायन्स आनी बॅचलर इन फार्मसी, ह्यो 4 डिफरंट कॉलेजीस आज सांखळेंत चलता. ही सगळ्या खातीर गौरवाची गजाल आसा. त्या खातीर 10वी आनी 12वी पास जाल्ल्या भुरग्यांक जर नर्सिंगाक वचपाक जाय आसत जाल्यार तेणी सायन्सीकूच एडमिशन घेवपाक जाय. आर्ट्साक वचून जावचें ना. बरेच जाण BA म्हणजे 12वी आर्ट्स करता आनी 12वी कॉमर्स करता आनी आपल्याक आर्ट्स एडमिशन म्हणजे नर्सिंगाक एडमिशन दी म्हणून सांगता. दुसरी गजाल परत म्हणजे ही सगळी एडमिशन वीच इज अ नीट बेस्ड. 12वीच्या नीटाक बसप कंपल्सरी आसा. जाल्यार तुमी म्हणटले दोतोर तूं सांगतालो कॉलेज सुरू केला म्हाज्या बायक एडमिशन दी म्हणून. एडमिशन्स म्हाज्या हातान उरना. इट इज अ नीट बेस्ड आनी मेरीट बेस्ड आसा. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी ह्या कॉम्पिटिटीव युगात हांगा फॅसिलिटीज एवेलेबल करून दिवपाचें काम हांवें केलां. म्हणजे हांगासर आमची भुरगीं दर वर्सा गोंयांतल्यान 500 भुरगीं ही फिजिओथेरपी करपाक गोंया भायर वयतालीं, 500 भुरगीं नर्सिंग करपाक गोंया भायर वयतालीं आनी जवळपास 300 ते 400 भुरगीं ही फार्मासी शिकपा खातीर गोंया भायर वयतालीं. ह्या भुरग्यांक ही संद हांगासर एवेलेबल करून दिल्या. म्हणून म्हटलं आमी नवीन कोर्सीस जे आत्तां फिजिओथेरपी टेक्निशियन, नॅचरोपॅथी टेक्निशियन, पंचकर्म टेक्निशियन ह्या कोर्सीसांक स्कोप आसा. आनी त्या खातीर ह्या कोर्सीसांक आपलें जर एवरेज एड्युकेशन आसत जाल्यार एडमिशन घेवन शिकप बरोबर गरजेचें आसा. आमी गोंयांत आज नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स कॉलेज सुरवात केली. 12वीच्या उपरांत नॉट जस्ट द BSc बट तुमी फॉरेन्सीक सायन्स ग्रॅज्युएशन शिकपाक शकता. आमी इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ पयर म्हाजे कडेन एकटें एडमिशन घेवन येयलो लॉचें आनी म्हाका म्हणपाक लागलो साळगांवकर कॉलेजीन लॉक एप्लाय केला. नंबर कितल्यावो आसा? 60वो. एडमिशन मेळूंक ना. हांवें विचारलें इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉन एडमिशन केला काय म्हणून. ना म्हणले. म्हाका खबरूच ना कॉलेज खंय ती. अरे मुख्यमंत्री परत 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 उलयता. तो कित्याक उलयता? कोणा खातीर उलयता? ज्या कॉलेजीन आमकां 50% सीट आमच्या खातीर रिजर्व आहा आनी भुरग्यांकूच खबर ना, टिचरांक खबर ना. म्हणजे मुख्यमंत्री आनी कितें करतलो? प्रत्येकाच्या घरा पर्यंत पावतलो? निदान आपूण इन्फॉर्मेशन दवरून ती प्रत्येका पर्यंत पावप ही गरजेची आसा. आयुष इन्स्टिट्यूट धारगळ 50% सीट रिजर्व आसा गोंयच्या भुरग्यां खातीर. आमी जर ते घेतले नासत जाल्यार आनी कोण तरी घेतलो. आमी एप्लायच केले ना आनी कोण तरी शिकतलो. नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आमचे स्विमींग जाणा जाल्ले कितलेशेच भुरग्या ह्या स्विमिंगान आनी कोचिंगात दोनापावल हांगासर जे सुरू केला थंयसर 3 म्हयने 6 म्हयने ग्रॅज्युएट हे वेगवेगळे कोर्सीस आसा. आमकां BA BCom BSc जावंक जाय अशें गरज ना. ह्या कोर्सीसांक स्कोप आसा. वेगवेगळ्या पद्दतीचो स्कोप आसा. त्या खातीर आमी सदांच म्हणटा अशें एड्युकेशन घेवपाक जाय की तें एड्युकेशन घेतल्या उपरांत आमकां आमचें फ्युचर हें घडपाक जाय. आमकां एक तर नोकरी तरी डायरेक्ट मेळपाक जाय बेगिनात बेगीन. अदरवायज आमकां जाता तितके बेगीन आपलो बिझनेस सेट करपाक मेळपाक जाय. म्हणून हें कॉम्पिटिटीव युग आसा. आतांच्या घडीक म्हणजे स्टाफ सिलेक्शन आसतलें, गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन आसतलें, हाजी प्रिपेरेशन करपा खातीर 12वी जाल्या उपरांत सुरवात करपाक जाय. लोक IAS आनी IPS जावपा खातीर UP बिहार ह्या राज्यांतल्यान जवळपास आनी 12वी जाले काय डे 1च्यान प्रिपेरेशन सुरवात करता. डे 1च्यान कॉम्पिटिटीव युग हो असोच आसा. आनी त्या खातीर पेरंट्सांनूय बी आपल्या भुरग्याक सक्षम रित्या आतां तिको तयार करपाची सुरवात ही आतां पासून करची पडटली. आनी ती म्हाका दिसता आतां जर करीत जाल्यार हांवें जें पयलींच म्हटलां की विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपाक सगळ्यात व्हडलो वांटो जर कोणाचो आसतलो आसत जाल्यार तो आमच्या भुरग्यांचो आसतलो. हांगा बसला त्या भुरग्यांचो आसतलो. आनी त्या वांटेकारांत वांटे जावपा खातीर आज तुमचो सगळ्यांचें फेलिसिटेशन करता आसतना म्हाका अभिमान जाता. पद्मिनी फावंडेशन ह्या ट्रस्टाक अभिमान जाता की इतक्या व्हडा संख्येत आमी एका उतराचेर आफयले आनी तुमी पेरंट्साच्या सयत इतक्या व्हडा संख्येत हांगासर आयले. इन फ्युचर केन्नाय बी करियराच्या बाबतींत आसतले, एड्युकेशनच्या बाबतींत आसतले, जेका कोणाक मार्गदर्शन जाय आमचे पद्मिनी फावंडेशनचे ऑफिस हे ओल्ड एक तर साई नर्सिंग बिल्डींग अदरवायज ओल्ड PHC हॉस्पिटल
हांगासर बेज आमचे कावन्सिलर्स आनी बाकीचे सगळे जाण हे सदोदीत अवेलेबल आसा. हांव तुमकां आव्हान करता की जेका जेका ह्या बद्दल मार्गदर्शन जाय त्या सगळ्या जाणांनी म्हणजे आपल्याक जेन्ना केन्ना करियर चूज करीन दिसता तेन्ना येवचें आनी तुमच्या सगळ्यांचे हांव परत एकदां म्हणजे खूब खूब अभिनंदन करता, मना पासून अभिनंदन करता. तुमचो सगळ्यांचो तेंको फाटलीं कितलींशींच वर्सां राजकारणांत आनी समाजकारणांत म्हाकाय मेळ्ळा, म्हज्या फॅमिलीकूय मेळ्ळा. हो असोच तेंको तुमचो सदोदीत हांव पळयतां की समाजकारणांत काम करता आसतना म्हणजे हांव जवळपास म्हणजे सिन्स फ्रॉम द 1998 आनी राजकारणांत 2008 पासून आतां पर्यंत तुमी जो मोग दिला तो असोच मोग तुमी दिवचो हें तुमच्या कडेन मागता. तुमच्या सगळ्यां कडेन अपेक्षा करता. तुमचें सहकार्य, तुमचो तेंको आनी तुमचो मोग हो असोच म्हजेर आनी आमच्या फॅमिलीचेर आसुनी इतकेंच सांगता. आनी परत हांव सगळ्या भुरग्यांचे बरें फ्युचर आवडिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. भारत माता की. नेटान परत एकदां भारत माता की. भारत माता की. थँक्यू.